like, subscribe and get notified. The students of Government Primary School Nevalim Sankhli learnt paddy plantation in Mena Nevalim fields on Saturday. The children were explained the importance of agriculture, production of food, respect for the farmer and not to waste food. The exercise was organized under the guidance of farmer Vishwambhar Gavas, who said that Nevalim can be self-sufficient in rice if all the fields here are cultivated. गव्हर्नमेंट हायस्कूल नावेली साखळी ह्या स्कुलाची भुरगीं सगळे जाण हांगा जमिल्ले आसात. आज बॅगलेस डे आसा आनी भुरग्यांक लायव्ह एक्सपिरियन्स पॅडी प्लांटेशन कशें करता तेजे बद्दल लायव्ह एक्सपिरियन्स दिवपा खातीर हांगा हाडिल्ले आसात. सो आज ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक खरो एक्सपिरियन्स मेळटलो. आमकां खबर आसा की शेतकरी हो एक समाजाचो मुख्य घटक जावन आसा जो अन्न तयार करता. अन्न आमकां आनी त्या खातीरच अन्न सगळ्या लोकांक मेळटा. हाजो महत्व भुरग्यांक कळपाक जाय आनी शेतकरी कशे काबाड कश्ट करून आमकां अन्न तयार करतात आनी आमकां दितात. हो भुरग्यांक एक्सपिरियन्स मेळपाक जाय. तांचे बद्दल आमी रिस्पेक्ट दवरपाक जाय, मान दवरपाक जाय. ह्या खातीर चड करून भुरग्यांक हांगा हाडिल्ले आसात की पॅडी प्लांटेशना बरोबरूय बी शेतकऱ्याकूय बी आमी रिस्पेक्ट दिवपाक जाय, कित्याक ते आमकां जेवण दितात आनी आमकां जेवण इतली काबाड कश्ट करून आमकां मेळटा आसा ते जेवण आमी जेवल्या नंतर अर्दें जेवण भायर उडोवंक जायना. ताजी इम्पॉर्टन्स हे भुरग्यांक कळपाक जाय. आनी एक संकल्पना आयली की बाबा आमकां एक NEP अंडर नो बॅगलेस डे म्हणून एक संकल्पना आसा. त्या बॅगलेस डे अंडर एक वेगळे वेगळे कितें तरी उपक्रम करप, भुरग्यांक पुस्तक हाडून दिवप ना, वेगळे उपक्रम म्हणून तेज्या करपाचे. तेज्या अंतर्गत आमचो विश्वंभर गावस हो प्रगत शेतकरी ताणें आमकां कॉन्टॅक्ट केले. बाबा असो असो प्रोजेक्ट आसा, आमी भुरग्यांक घेवन आमच्या फिल्डार येवपाचें आनी तांकां एक लायव्ह एक्सपिरियन्स दिवचो, जेणे करून ताका लागून आमी एक सॅटरडे मेळटा आमकां आयज फिक्स केलो आनी आमी आतां शेतांत भुरग्यांक घेवन येयल्या. सो भुरग्यांक एक लायव्ह एक्सपिरियन्स मेळचो, म्हणजे शेतांत गेल्या उपरांत कितें दिसता, शेतकरी काम कसो करता, शेत कशें उगता, ते लावपाचें कशें, वेगळे वेगळे अनुभव भुरग्यांक मेळटा. बायणा नावेली ह्या फार्मान आमी आसात. आयच्या दिसा आमी पॅडी प्लांटेशन जो प्रोजेक्ट आसा तो प्रोजेक्ट आमच्या गव्हर्नमेंट हायस्कूल नावेली 5वी ते 10वी पर्यंत स्टुडंटाक ह्या पॅडी प्लांटेशनाच्या एका दिसाच्या सत्राक आमी आपयल्ले, इन्वायट केल्ले आसा. जाल्यार आमकां प्रत्येक गांवांतली जी पडीक जमीन आमची उरलेली आसा ती कल्टिवेशन करपाची गरज आसा. उदाहरण आमची हांगासर जे मायणा आमी जो प्लॉट करता तो जवळ जवळ 25 हेक्टर, जवळ जवळ 2.5 लाख स्क्वेअर मिटर एरिया आमी पॅडी प्लांटेशनाक अंदू पार्ट सुरू केला. आमकां दिसता की जर आमचे हे आमचे सक्सेस जाले आनी सक्सेस जातले जाल्यार आमच्या 100% नावेली पंचायत क्षेत्रांतल्या लोकांक स्वयंपूर्ण आमी तांदूळ दिवं शकता. आमी अशेंच भुरग्यांक सपोज ही प्रेरणा दीत रावात जाल्यार खंय तरी भुरग्यांक हे माती विशीं अप्रेम निर्माण जातलो आनी जे अन्न जे तेंच्या ताटान येवपाक जो टायम शेतकार काडटा, जो टायम शेत रोवप आनी तो पर्यंत ताटा पर्यंत येवप, हितून जो तेंच्यांनी जो टायम दिवन तांकां तो अन्नाचो मोल कळटलो.